तुम्ही जर हे विचारलं खरं महत्त्वाचे की आम्ही आमची डेलिगेशन म्हणजे आमची ऑल गोवा कमिटी आणि सगळे 12 तालुक्याची कमिटी आम्ही मुख्यमंत्री आमचे मेळप जाल्ले आणि त्याच्या पयलीं त्या भागाचे सगळे आमचे हे आसले पूण आमचे तालुका कमिटी कारण आपल्या आमदारांक मंत्र्यांक सगळो मेळोन सगळ्यांनी आपल्याक रिक्वेस्ट केल्ली आसा पयर आमी सीएमाक मेळ्ळे सीएमान आमकां क्लियर प्रॉमिस केल्लें आसा की आमी तेंचे रिक्वेस्ट पयलीं केल्या की आमकां जाता तितले बेगीन जे कन्फ्युजन जाल्लें आसा ST स्टेटस धनगर कम्युनिटी मेळपाक ते ताबडतोब हे ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन वचून हे करेक्शन करचें की चुकून तेणी जें म्हणलां की RGIन हे रिजेक्ट केलां RGIन एक्चुअल रिजेक्ट केल्ली ना RGIन फक्त एक क्वेरीज काडली नवी क्वेरी काडली पूण ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी गोवा गव्हर्मेंटाक कळयत आसतना ते रिजेक्ट म्हणलां म्हणजे चुकीचें तेजे बद्दल सीएमान लेटर ऑलरेडी केला पूण लेटर केला म्हणटकीर सीएमान आमी रिक्वेस्ट केला की ताबडतोब ते परत ते करेक्शन जावचें जे चुकून रिजेक्ट म्हणलें ते जावचें आनी जे हांगा फुडें मागीर हें जाले उपरांत जेन्ना RGI म्हळ्यार रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ताजो मिनिस्टर म्हणल्यार होम मिनिस्टरा कडेन तुमी जाता तितलें बेगीन डेलिगेशन घेवन वयचें आनी ते आग्रह करचो की आमचे आज पर्यंत क्वेरी सगळी कंप्लीट जाल्ली आसा आज 23 वर्सां 23 इयर्स जाली फक्त क्वेरीज काडी त्या क्वेरीजाचे आज आमी सगळे निवारण केल्ले आसा मागीर त्रुटी ज्यो काडल्यो तेजे आमी रिप्लाय दिल्ले आसा आतां आनी क्वेरीज कांय उरली ना लास्ट एक गवळी धनगर नोटिफिकेशन काडपाचें आसलें तें सुद्दां काडलें सगळें जाल्लें आसा आतां फक्त खंय तरी हें जावन तुमी हांगसान वचोन म्हणजे डेलिगेशन व्हरोन आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन हें करून पार्लमेंटाक भितर हावजा हाडून तें जावपाचें उरलां इतलें तुमी करात जाता तितलें बेगीन अशें आमी आग्रह आमच्या मुख्यमंत्र्यान पयर केल्ले आसा आनी तेमी पयलीं आज पर्यंत आमकां सपोर्ट करीत येयल्ले आसा ते आनी पयलीं तेणें म्हणलां की आपल्याक एक म्हयनोभर दियात पूण आमी म्हणल्यार 1 म्हयन्या भितर किंवा 2 म्हयने सुद्दां घेया तुमी पूण तें करून हें करा जेणो अन्याय जो आमच्या धनगर समाजाचो जाल्लो आसा गेली 23 वर्सां हो खंय तरी तुमी पयस करा ही आमी विनंती केल्ली आसा